देवाचें उतर ह्या नियाळ मळांत सगल्यांक तुमकां माये मोगाचो येवकार. आयज जेजू सामारियेच्या गांवांतल्यान जेरुसल्याक वचूंक सोदतालो. त्या वेळार त्या लोकान जेजूक आडायलो. हें पळोवन जेजूचे दोग शीस बरेच तापले आनी म्हणूंक लागले, सोर्गावेलो उजो देंवून तुमकां लासूं दी. पूण जेजून ते नाकारूंक शिसांक थोंडायले. आयच्या समाजांत जेजूचेर विश्वास दवरतल्यांक जायतें सोसूंक पडटा, आळकळी येता आनी जायत्या जाणांक जिवेशी मारलेले आमी पळयता. हें पळोवन आमचें काळीज मन रागान भरता आनी जे शीस चिंतताले तशेंच आमी म्हणूंक पावता. पूण जेजूचीं उतरां आमच्या काळजांत आमी दवरुया. प्रार्थुया. जेजू मोगाळा, तुजे भाशेन आमी समजिकायेची जावंक आमकां तुजी कृपा दी. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर खुशाल राव, बरवाशान राव.